नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं तेजा आरोंदेकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. देशांतल्या राजकारणांत सगळ्यांत चड काळ वेंचून आयिल्ल्या सरकाराचो मुखेली जावन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय राजकारणांत ऐतिहासीक टप्पो गाठला. हाचे वांगडाच मोदीन 8,930 दीस सिक्कीमाचे मुख्यमंत्री म्हूण पदाचेर रावपी पवन कुमार चामलिंगाक फाटीं घाला. आतां तांणी गुजराताचो मुख्यमंत्री आनी प्रधानमंत्री म्हूण आपलो कार्यकाळ एकठांय करून 8,931 दीस सरकाराचो मुखेली म्हूण कार्यकाळ पुराय केला. आपल्या कारकिर्दीच्या काळांत मोदी हांणी जायते उल्लेखनीय विक्रम केल्यात. स्वातंत्र्या उपरांत जल्मल्लो भारताचो पयलो प्रधानमंत्री आनी 2014, 2019 आनी 2024 वर्सा सलग 3 लोकसभा वेंचणुकांनी ते जैत जोडपी व्यक्ती आसात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी बिहार स्थापना दिसा निमतान देशांत आनी परदेशांत रावपी बिहारांतल्या लोकांक परबीं दिल्या. सोशल मिडियाचेर राष्ट्रपती मुर्मू हांणी बिहाराक संवसारांतल्या पयल्या प्रजासत्ताकाची भूंय आनी वैभवशाली साम्राज्याची जल्मभूंय तशेंच गिरेस्त सांस्कृतीक आनी आध्यात्मीक परंपरांचें जल्मस्थान अशें वर्णन केलां. वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आपल्या योगदाना वरवीं राज्यान भारताक सदांच समृद्ध केला अशें तांणी सांगलें. रशियन कच्चें तेल व्हरपी एक्वा टायटन हें जहाज कर्नाटकांतल्या मंगळूर शारांत पावलां. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शां मदीं संवसारीक इंधनाचे दर स्थिर करपाच्या यत्नांत अमेरिकेन आयतारा तात्पुरतो सामान्य परवानो जारी करून दर्यांत पयलींच आडखून पडिल्ल्या रशियन कच्च्या तेलाची विक्री करपाक परवानगी दिल्या उपरांत हें जहाज मंगळूर पावलां. अमेरिकेंतल्यान पेट्रोलियम वायू LPG व्हरपी आनीक एक मालवाहतूक जहाज मंगळूर बंदरांत पावलां. अमेरिकेच्या टेक्सास राज्यांतल्यान LPG व्हरपी पायसिक्स पायनियर मालवाहतूक जहाज बंदरांत येसस्वीपणान पावलें. वेंचणूक आयोगान मतदानाच्या दिसा दरेक मतदान केंद्रांत उण्यांत उणी सुविधा आसल्याची खात्री करपाचे राज्यांच्या आनी केंद्र शासीत प्रदेशांच्या मुखेल वेंचणूक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिल्यात. पिवपाचें उदक, प्रतिक्षा कक्ष सुवाते कडेन सावळी आसपाक जाय, उदकाची सुविधा आशिल्लो शौचालय, फावो तसो उजवाड, विशेष मतदारांक योग्य रॅम्प, प्रमाणीत मतदान जागा आनी योग्य फलक आसपाक जाय अशें आयोगान सांगलां. मतदारांक वेंचणूक वळेरेंत आपलो मतदान केंद्र क्रमांक आनी सिरियल क्रमांक सोदून काडपाक मजत करपा खातीर दरेका मतदान केंद्राच्या सुवातेर मतदार मजत बूथ स्थापन करपाचो निर्देश आयोगान दिला. केरळ विधानसभा वेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाची मुजत फाल्यां सोंपतली. सगळ्या 140 मतदारसंघांतले उमेदवार उमेदवारी दाखल करपाक आनी प्रचार कार्यावळी करपाच्या कामाक लागल्यात. उमेदवारी अर्जांची छाननी परवा जातली. 9 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी मतमेजणी 4 मे दिसा जातली. मजगतीं राज्यभर वेंचणुकांचो प्रचार नेटान चालू आसा. उमेदवार मतदारांक सक्रीयपणान मेळटात. सगळ्या राजकीय पक्षांतल्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांच्या फुडारपणा खाला प्रचार नेटान सुरू आसा. LDFच्या वतीन मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन फाल्यां सावन राज्यभर भोंवडी सुरू करतले. 3 एप्रिल मेरेन 48 केंद्रांनी आयोजीत केल्ल्या बसकांनी ते वांटो घेतले. UDFच्या वतीन काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी प्रचारा खातीर केरळांत पावतले. ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक कोझिकोडेंत तांची रॅली आसा. तेहरानान 48 वरां भितर होर्मुझ समुद्र धुनी परतून उक्ती करूंक ना जाल्यार इराणाच्या 20 प्रकल्पांचेर हल्लो करून ते पूर्णपणान नश्ट करतले अशी धमकी अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी दिल्या. ट्रंप हांणी आयज सकाळीं ट्रूथ सोशलाचेर हो अल्टिमेटम जारी करून इराणाक म्हत्वाचो उदका मार्ग उगडपाक सारकी 48 वरां दिल्या, नाजाल्यार हल्ल्याच्या दुसऱ्या पांवड्याक तोंड दिवचें पडटलें. अमेरिका इराणच्या वेगवेगळ्या वीज प्रकल्पांचेर लक्ष करतले. पयलीं सगळ्यांत व्हडल्या वीज प्रकल्पा पासून सुरू करतले अशें तांणी सांगलां. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन फुडले 2 ते 3 दीस कोंकण भागांत आनी गोंयांत उश्णताय वाडटली आनी दमट हवामानाची परिस्थिती आसतली असो अदमास उक्तायला. हिमालय, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम भागांत गडगड वीज आनी वादळी वाऱ्याचो अदमास आसा. फाल्यां दर्या देगेवयल्या आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, ओडिशा,
मध्य महाराष्ट्र मराठवाडा भागांत अशीच परिस्थिती आस्पावपाची शक्यताय आसा. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 चेर.